मोगाळ भावा भयणीनो, आयज साद्या काळाचो 30वो आयतार. आयच्या मिसा बलिदानान वांटो घेवन तुमकां सगळ्यांक बरो येवकार. जेजू देवाचो पूत जावनूय आमचे पासत मनीस जालो आनी देवाचो मोग कसलो तो आमकां दाखयलो. आमच्या मोगा पासत ताणें आपलो जीव दिलो. आयच्या ह्या पदरीक संवसारांत मनीस खऱ्या मोगाक आशेता. होच मोग आयज मनीस पयशांनी, गिरेस्तकायेंत, फटिंगपणां करून, दुसऱ्यांक आशा दाखोवन आनी हेर असल्या जायत्या संवसारी वाटेन अनुभवूंक प्रयत्न करता. देवान हे मोगाचे देणगेन आमकां फुक्या दिला आनी तेंच तो आमकां आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान एकामेकाक फुक्या दिवंक उलो मारता. खरो मोग देवा आनी पेल्या सवें अनुभवूंक मेळटा आनी आमचो मोग दुसऱ्यांनी केल्लो जाय तसोच आमी दुसऱ्यांक करूंक देवाचें येवजण जावन आसा. आयज आमी सगळ्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी खरो मोग कितें तो वळखून देवा आनी पेल्याताय तो येवजण आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाल बलिदानांत मागुया. मिसाची सुरवातेक आमी गायन घेवया. हिम नंबर 8, पेज नंबर 22, पान नंबर 22. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणान आनी बाबांनो, आयचे सेवा दरम्यान आमकां जेजू देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याचो मोग करूंक आपयतात आनी हे दोनूय मानामेंत जातात आमच्या क्रिस्ती जिविताची पांयभरणी. आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारया आनी उळकून घेवया. जायते फावटी आमी देवाचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक चुकल्या. जायते फावटी फकत देवाचो मोग करता आसतना पेल्याच्या मोगाचेर आमी केन्नाच आमचें ध्यान मन दिवंक ना. त्या वेळार उगडास करुया, पातकाची दूख धरून सगळीं सांगता म्हणया. हांव पातकी सोर पुरवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायटाक दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन ती सदांच आव्हान मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां साशनाच्या जिविताक पावूं. Sonia
Surgicaum, page number 5. प्रार्थुया. सोरपूत विधान आणि शासनाच्या देवा, आमचा बाबाट बोरवसो आणि मोग चोडोय आणि तुवें बसायलाय ते जोडूंक आमकां फाव जावच्या. तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचो. सर्वेस्परान मोइसेसाक सांगले, इस्रायलाच्या पुतादोवांक अशें सांग, तुवें परक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुलूम चलोवं न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी परखी आसल्यात. विधवेक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचे आयकल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारेन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमची भुरगीं बाळां अनाथ जातलीं. म्हजे पोरचेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गरीबाक तुवें दुडू उसणें दिल्यार ताचे लागीं कालांतऱ्या भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचें व्याज घेवं नाका. खात्री दिवंक दुसऱ्यांचे आवरण घेताय जाल्यार
दीस पोटचे आदी ते परतून दी, कित्याक ताचे कडेन पांघरूंक आनीक कांय ना. हातूंत तो आपली कूड दामता. नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो? तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचे आयकतलो, कित्याक हांव चड दयाळ. देवाचें उतरें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. भगयोन पावलोन तेसालोनिकरांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, आमचे शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बगर बळान पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम घट निराधारान तुमकां पावले. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मदें आमी कशे चल्ल्या ते तुमी बरें जाणत. तुमचे पाळयेन आमची आनी सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचे उतर साबार कश्टा दगदांमध्ये पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतले की मासिदोनियेंत आनी आकायेन सगळ्या भावार्थ्यांक तुमी एक नमुनो जाली. हय, तुमचे कडसून सोम्याचे उतर गाजत गेले आनी न्हयस मासिदोनियेंत आनी आकायेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार दवरलो म्हूण सगळे कडेन अशे भाशेन गमून आयला की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशी तुमी कुड्ड्या देवाक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारून
स्वर्गार थांब येवचो आसा त्या जेजूची ताच्या पुताची तुम्ही वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचे उतर हे देवाचे उद्गारात सगळी उभी राहूया. स्वामी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले. सर्वेस्वर तुमची सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सादुकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंधळाक घालूंक तांचे भितरल्यान एकल्यान विचारले, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून पोत्तीपाळ केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगळ्यान व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेच सारको, तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्याचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेली आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. तुझ्या प्रितीच्या वैनान आनी बाबानो, आमी गेले सातोळे जायते सातोळे मातेवाच्या शुभवर्तमानांतले 21-22व्या विस्वरांतली शुभवर्तमान आयकत आयल्या. आनी आयच्या शुभवर्तमानांतली पयलीं उतरां आमकां कळून येतात की सादुकींक जेजून ओगे केले. गेल्या आयतारा दीस आमी आयकलेलें की हेरोदीच्या पक्षाचे लोक येवन जेजूक प्रश्न विचारताले आनी ह्या अविस्वारान आमी पळयता जेजूक फारिजेव, हेरोदीच्या पक्षाचे सादुकी साबार लोक प्रश्नाचो भडिमार करताले. एका फाटल्यान एक प्रश्न घालून ताका गोंधळाक धरून वा ताका वेटीस धरून ताका चपक्यान धरूंक सोदताले. आनी आयचे शुभवर्तमान आमी आयकता की जेजू ह्या सादुकींक ओगे करता. हे सादुकी जेजूक पुनर्जीवनपणाचेर प्रश्न विचारून आसलेले. हे आमी मातेवाचे शुभवर्तमान 22व्या विस्वारान 15 ते 22 ह्या वळीन आयकता. कित्याक ते आपल्या खाशा जिवितांत पुनर्जीवनपणाचेर विश्वास दवरून नासले. तांकां मनीस मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जातलो हो विश्वास नासलो. पूण जुदेवांच्या परंपरे प्रमाणे ते विश्वास दवरताले की मनशां पिड्यार जाल्या उपरांत शिवलान म्हटल्यार अशी सुवात जंय मनीस पिड्यार जाल्या उपरांत रावता अशा एका जाग्याचेर ते विश्वास दवरून आसले. पिड्यार जाल्या उपरांत न्हय
फोंडांत रावतात, बोगोर अशी एक सुवात जंय सगळीं मेळिल्लीं रावतात. जाल्यार दुसऱ्या वाटेन फारिजेव जे आसलेले ते पुनर्जीवणपणाचेर विश्वास दवरून आसलेले. आनी देखून जेन्ना तांणी आयकलें की सादुकीन जेजून ओगी केला, जाल्यार हे सगळे फारिजेव एकठांय आयले आनी नियाळ करूंक लागले की आमी ह्या सादुकी परस आनीक चड व्हडटे गिन्यानाचे म्हूण आतां दाखोवन दिवचे पासत आमी एका गोंदळाक घालुया. आनी तांतलो एकलो मनीस ह्या ह्या वाचपान आमी आयकून हांव तें एक लॉयर, कायद्याचो एक अभ्यासक हो प्रश्न घेवन जेजू लागीं येता आनी विचारता की सगळ्या कायद्यांतलो व्हडलो कायदो खंयचो. आतां हे जे वकील आसलेले, कायद्याचे अभ्यासक आसलेले, ते मोइजेसाचे सुमृतीचेर आनी मोइजेसान दिलेल्या कायद्याचेर जायतो नियाळ करून आसलेले. तांचो अभ्यास पवित्र शास्त्रांतल्या पयल्या पुस्तकांचेर, 5 पुस्तकां जी मोइजेसान बरयिल्ली म्हणावंक जाय वो कायद्याची आसलेली, हाचेर तांचो भरपूर अभ्यास आसलेलो. आनी हो अभ्यास केल्या उपरांत हो ते कायदे न्हय फकत शाळेंत बोगोर तांच्या देवस्थानांत देखून लोकांक शिकयताले. शास्त्री आनी हे वकील पक्षाचे हांचे चितो चड करून कायद्याचेर आसले, कित्याक ते कायद्याक जायते मान दिताले. आनी जेन्ना हो प्रश्न हो वकील हो कायद्याचो अभ्यासक जेजूक विचारता की सुमृतींतलो सगळ्यांत व्हडलो कायदो खंयचो, हो प्रश्न समजून घेतना आमी त्या वेळची परिस्थिती जर आनीक खोलायेन समजून घेतली जाल्यार आमकां ह्या जेजूच्या जबाबाचेर आनीक खोलायेन नियाळ करूंक वा ताचो अर्थ आमच्या जिवितांत वळखूंक जाता. खरेपणी पळोवंक गेले जाल्यार गोंदळाक घालूंक हो प्रश्न ताणें विचारलेलो, पूण जर वस्तुस्थितीचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार हो प्रश्न एक प्रामाणीक मनशाचो आसलेलो. कित्याक हांव अशें चिंत्तां की फारीजेवांक ह्या कायद्याच्या पुस्तकांसून, पयल्या 5 पुस्तकांसून, उत्पत्तीचें पुस्तक, ताच्या उपरांत निर्गम पुस्तक, दुसरें सुमृतीचें पुस्तक, हे भाशेची पयलीं पुस्तकां, तेंतल्यान तांणी लागीं 613 कायदे आपण्यासाठी तयार केल्ले. आमी जाणो मोजिसाक देवान फक्त कितले मानामेंट दिल्ले? 10 मानामेंट दिल्ले. पूण ह्या जोदेवलांनी ह्या 10 मानामेंटाचे आनीक त्या पुस्तकाचेर नियाळ करून 613 कायदे तयार केल्ले, सोदून काडलेले. आनी तांतले 248 कायदे सकारात्मक आसलेले, जंय आपयलेले तूं हें कर, दावशाल, तूं हें कर. जाल्यार 365 कायदे नकारात्मक आसलेले, जंय तांकां हिडकावणी केलेली, हें तुमी करूं न्हय. जेन्ना इतले सगळे कायदे आसलेले जाल्यार खंयचो कायदो म्हत्वाचो आनी खंयचो कायदो हांवें म्हज्या मतीन दवरूंक जाय, हो घुसपट ह्या जुदेवां मदें, ह्या लोकां मदें आसलेलो. जाल्यार थोडे जे रबाय आसलेले, जे धर्माचे पुडारी आसलेले, ते थोड्या कायद्यांक व्हडलो मान दिताले, थोड्या कायद्यांक धाकटो मान दिताले. जाल्यार थोड्यांकां ते म्हणटाले व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड सम वर लेस इम्पॉर्टंट. तांकां तितलोसो मान दिवचो वा फॉलो करची गरज नासली. जाल्यार त्या दिसांनी अशी एक परंपरा आसली, ह्या सगळ्या कायद्यांसून सारांश काडून सगळ्यांत म्हत्वाचो खंयचो कायदो हे लोकांनी फॉलो करूंक जाय वा ताचो पाटलाव करूंक जाय, हाच्या पासत पवित्र शास्त्रांत प्रवाद्यांनी तांकां आदी फुडेंच सांगून दवरलेले. जाल्यार दावीद पातशायान 11 म्हत्वाचे वेगवेगळे कायदे तांच्या मुखार दवरलेले. हे स्तोत्र संहितेन 15व्या स्तोत्रान आमी वाचता. जाल्यार इजायास प्रवाद्यान 6 म्हत्वाचे कायदे तांकां सांगलेले आपल्या जिवितांत पाळूंक. 33व्या अध्यायात 15व्या वळीन आमी आयकता. जाल्यार प्रवादी मिकायास प्रवाद्याने 6व्या 20 8व्या वळीन 3 म्हत्वाचे कायदे पाळूंक सांगलेले. जाल्यार आमोस प्रवाद्यान
एक कायदो तांकां आपल्या जिवितान पाळूंक सांगलो. जाल्यार जेन्ना ह्या दिसांनी राबोय ते जेन्ना जे धर्माचे फुडारी आसलेले ते राबाय आपल्या विचारा प्रमाणे आपल्या शिसांक आपल्या भाशेन कायदे पाळूंक तांकां आपयताले आनी ह्या वेळार जायतो घुसपट जातालो. वेगवेगळ्या दोन गटांमध्ये झगडी जाताली, विवाद जाताले, वाद विवाद जाताले. आनी देखून आमी ह्या जर परिस्थितीचेर नियाळ केलो जाल्यार खरेपणी वळखूंक जाता की ह्या फारिजेवाचो जो प्रश्न आसलेलो तो प्रामाणीक प्रश्न आसलेलो. आमी खरेपणी ह्या फारिजेवाक आर्गां दिवंक जाय, कित्याक ताच्या प्रश्ना वरवीं आमकां जेजूच्या तोंडांतल्यान खरी सजमणी मेळ्ळी. कितें म्हत्वाचें आमच्या जिविताना तें आमी वळखूंक पावल्या. जाल्यार जेजू ह्या फारिजेवाक एक बरें उत्तर दिता आसतना कितें भाशेन तांकां सांगता की तूं तुज्या जिवितान देवाचो तुज्या काळजान आत्म्यान मनान मोग कर आनी हो जाता सगळ्यान व्हडलो आनी पयलो कायदो. जो देव सदांच आपल्या जिवितान चिंतून आसलेले की देवाचो मोग म्हटल्यार सगळ्यान व्हडलो कायदो. आनी जर पेल्याचो मोग करूंक चिंतूचे जाल्यार दॅट वॉज सबऑर्डिनेट, ते दुसऱ्या दर्जाचो, दुय्यम दर्जाचो. ताचेर चड वालोर दिवन ताका चड लक्ष दवरून कांय फायदो ना. देखून जुदेव आपल्या भुरग्यांक देवाचो मोग करूंक शिकयताले. सुपुल्ली भुरगीं आसल्या पासून आपल्या गोपान बसलेली आसतना देखून इस्रायली लोक आपल्या घराण्यांत भुरग्यांक हो कायदो शिकयतालो. आनी ह्या कायद्याक शेमा इस्रायल म्हटल्यार हियर ओ इस्रायल, इस्रायला आयक तुवें कितें करूंक जाय आनी कितें करूंक जाय. ह्या आयचे देवाचे जेजूचे उतर आमकां सांगता की सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तूं तुज्या देवाचो मोग कर. जेजू हे दुसऱ्या सुमुर्तीच्या पुस्तकांतली 6व्या अविस्वारांतली 4थ्या आनी 9व्या ओळींतली उतरां आनी हेर दुसऱ्या सुवातेर 2 सुवातेर आसलेली ही उतरां किरीतपणी परतून एक पावट ह्या फारिजेवाक सांगता. आनी पळयता हांव जेजू किरीतपणी ह्या 10 मॅन्डामेंटांतले पयले 4 मान्डामेंटाची सारांश ताका सांगता की हे पयले 4 मान्डामेंट किरीतपणी देवाच्या मोगाचेर स्थापलेले आहात, सांबाळलेले आहात. जाल्यार एका सुवातेर जेन्ना जेजू तांकां सांगता की देवाचो मोग कर, त्याच वेळार जेजू आनी ताका एक शिडकायणी करता म्हणटा पूण दुसरो आसा हाचेच सारको. आनी हे जाता किरीतपणी देवाचे जेजूचे नवे चिंतप. जेजू लेवी शास्त्रांतसून 19व्या अध्यायातली 18व्या ओळींतली उतरां पेल्याचो मोग कर, जसो तूं तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो मोग कर. हे सांगता आसतना जसो देवाचो मोग करताय त्याच पातळीचेर तुका तुज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय हो नवो विचार तेचे मुखार दवरता. आतां पर्यंत जुदेव चिंत्ताले फकत देवाचो मोग श्रेष्ठ हे सांगता आसतना जेजू ताका शिडकायणी करता आनी कितें भशेन आपणे दिता तुका जसो तूं देवाचो मोग करताय तसो पेल्याचो मोग देखून करूंक जाय. आनी ह्या वरवीं जेजू देवाच्या मोग आनी पेल्याचो मोग हे एकूच जावन आसा आनी हेच्यानसून तुका भायर सरोंक जायना. हे दोनूय कायदे तुका एकामेका कडसून दोशी करूंक जायना हें ताका सांगता. ह्या वरवीं जेजू ताका स्पश्ट करता की जर तूं देवाच्या कायद्याची नियाळ करून आय जाल्यार उगडास दवर तूं देवाचो मोग केन्नाच करूंक पावोचोय ना जो पर्यंत तूं तुज्या पेल्याचो मोग करिनाय. आनी एक विचारवंत फुलर अशें सांगता की देवाचो मोग जर आमी पेल्याच्या मोगाच्या शिवाय जर केलो जाल्यार आमच्यो भावना एक रित्यो भावना आहात म्हणून आमी दाखयतले. लव ऑफ गॉड विदाउट लव ऑफ नेबर इज अ बॅरन इमोशन. आनी जर देवाक आनी पेल्याचो मोग जर आमी देवाच्या मोगा विरीत केलो जाल्यार ते एक स्वार्थी मोग म्हणून दिसून येतलो. He says the love of neighbor without the love of God is a refined kind of a self love. फकत आमी आमचोच मोग करूंक पावता. म्हणजे हांव लोकांचो मोग करता दाखोवच्यासाठी की हांव खूब व्हडलो मनीस आसा, हांव कोण तरी बरो मनीस आसा, हांव एक कोण तरी श्रेष्ठ मनीस आसा.
जर म्हज्या काळजान देवाचो मोग ना जाल्यार इट बिकम्स अ सेल्फ लव. आयची दोन्ही वाचपां जर पयलीं वाचप आनी दुसरें वाचप आमी समजून गेले ही जी जेजू आमकां सजमणी दिवंक सोदता की देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आमकां दोशी करूंक जायना बरोबर ती एकामेकान सांबाळलेली आहात हें आमी आयच्या पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपान पळयता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता की देव मोइसेसाक शिडकायणी करता की तूं तुज्या समाजांतल्या अशा कमजोर लोकांचो तुवें मोग करूंक जाय, सांबाळ करूंक जाय की जेंकां आपल्या जिवितान गरज आसा. 3 महत्वाचे गट आयच्या पयल्या वाचपान आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें म्हटल्यार परदेशी जे आपलो गांव सोडून आयलेले आहात. उगडास दवर तूं देखून असोच एका वेळार परदेशी आसले, दुसऱ्या सुवातीर आसले, बंदकडीन सांपडलेले जाल्यार हे लोकांक देखून तुवें सांबाळूंक जाय. दुसरो गट जावन आसा विधवा जाणें आपल्या जिवितांत आपल्या घरकाराक सांडून ती बसल्यान आनी एकसूरपणाची जिवीत, कश्टाची जिवीत जियेतात जाल्यार दुसरो असो गट जो अनाथ आहा, जेंकां कोणाचोच आसरो ना. अशा ह्या समाजांतल्या सगळ्यान कमजोर घटकांक, लोकांक तुवें तांचो सांबाळ करूंक जाय, पेल्याचो मोग करूंक जाय. आनी जर तूं तें करिनाय जाल्यार म्हजो राग, म्हजो क्रोध तुजेर येतलो आनी हांव तुजें निसंतोन करतलो. जेन्ना देव हे भाशेन ताका शिडकायणी करता तेन्ना दुसऱ्या शब्दान सांगता की जर तुमी खरेपणी म्हजो मोग करतात जाल्यार पयले तुमी समाजांतल्या ह्या कमजोर लोकांचो, जी गरिबां, जी गरजेवंत आसात तांचो मोग पयलो करूंक लागतले. आनी तेन्नाच हांव वळखूंक पावतलो की तुमी म्हजो मोग करतात. जो देव आपल्या जिवितांत पेलो म्हटल्यार फकत इस्रायली भाव भयण म्हणून नियाळ करताली. For them, the neighbor was their fellow Israel. जेजू जेन्ना ह्या तांच्या विचाराचेर तांकां शिकवण दिता तांकां सांगता न्हय पेलो फकत तुमचो इस्रायली भाव वो भयण, बगर असो मनीस जो गरजेक सांपडला. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ह्या पेल्या विशीं आमकां सजमणी दिता एका वापारींसून, गुड समॅरिटन. तातूंतल्यान तो आमकां दाखोवन दिता की कसो एक बरो पेलो जाता. हू इज अ गुड नेबर, जो गरजेक त्या मनशाच्या आदाराक पावता, तो मनीस खरो शेजारी. जेन्ना जेजू आमकां हे भाशेन आमचे मन उजवाडयता, चड करून त्या वेळाच्या जुदेवांचे मन उजवाडयता आनी सांगता खरो पेलो जो मनीस त्याच्या गरजा आकांताक पावता तो. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भागून पावलूस सांगता तेसलोनिच्या लोकांक की तुमी तुमच्या जिविता वरवीं एक उत्तम उदाहरण लोकांक दिलां. हांवें तुमकां शुभ वर्तमान पुरगोट केलें, तुमी तें मानून घेतलें आनी पोरण्या देवाक तुमी सांडलें, क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान स्विकारलें आनी तुमच्या जिविताची साथ आज आखायांत आनी मेसोदिनियांत तुमच्या लागींच्या शेजाऱ्या मदें ही बरी खबर परगटल्या. म्हाका सांगूची गरज ना कित्याक लोक तुमचे विशीं जाणून आहात. तुमी म्हाका कशे भाशेन येवकार दिलो. तो एक पेलो आसलो, तो एक परदेशी आसलेलो आनी त्या सुवातेर गेल्लो आनी त्या लोकांनी ताका बरो येवकार दिलो. ह्या दोनूय वाचपांसून आमी सोजमून घेता की ह्या लोकांनी आपल्या जिवितान देव ह्या इस्रायली लोकांक सांगता की तुमी पेल्याची पयलो मोग करात, पेल्याक तुमची काळजी दाखयात, तांची जतनाय करात आनी ह्याच वरवीं तुमी खरेपणी देवाचो मोग करतात हें दाखोवन दितल्यार. आयचो सेवा धरून आमकां जण एकल्याक आमचे आत्मनिरीक्षण करून आपयता. कितें हांव म्हज्या जिवितान देवाचो आनी पेल्याचो मोग करता? कितें म्हजो देवाचो मोग ह्या म्हज्या पेल्याच्या मोगानसून दिसून येता? आयचो हो सेवा धर्म आमकां परतून एक पावट दाखयता की पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगाचेर सगळो पोन्नो करार स्थापलेलो आहा. ह्याच 2 कायद्याचेर, ह्या 2 मांडामेंटांचेर, पेल्याच्या मोगाचेर, देवाच्या मोगाचेर पुरे क्रिस्ती जिवीत सांबाळलेलें आहा. The essence of the Christian life is based on these 2 commandments, the love of God and love of neighbor. कितें हे जर 2 मांडामेंट म्हज्या क्रिस्ती जिविताचो पांय भरणी आहा, म्हजें अस्तित्व जावन आसा. कितें खरेपणी हांव म्हजो बाबाड ह्या 2 मांडामेंटां प्रमाणे जियेता. म्हाका ह्या मिसा बलिदानान देवा लागीं घटाय की आमी पेल्याचो मोग करून
आमचो मोग देवा सोवे आसलो ह्या संवसाराक गाजोवंक पावो आनी ह्या वरवीं क्रिस्ताच्या शुभवर्तमानाची देख आमी आमच्या जिवितांतसून पेल्यान दिवंक पावो. सत मानता देवा, सोर पदवेदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच सुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो. हांव कुवार मारीक आयज जल्मलो. पावस लागला ताणें कस सोंसले ताका खुर्सार जोडलो. तो मेल्लो आनी ताका लिखिल्लो. तो मेल्ल्या म्हणलो देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तो जिवे आनी मेल्ल्यांची मुर्सुदी करूंक येतालो. सत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पयस सभे भक्ताचो एकतार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ओ मोगाळ बाबा, तुज्या पुतान ह्या संवसारांत येवन तुजो मोग आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकयले. ह्याच शिकवणेचेर बाबाट दवरून आमी आमची किरकोळ मागणी पेल्याच्या मोगा खातीर तुज्या सामक्यार दवरता. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या बाप साहेबान, गवळी बापांनी, याज्ञिकांनी आनी धार्मिकांनी आपल्या खाजगी आनी दिसपट्या जिवितांतल्यान जेजूचो मोग अनुभवूंक आनी हे परी आपलो संबंद देवा आनी पेल्या सोबे मोगाचो करूंक तांकां तुज्याच काळजाची कर म्हूण मागता. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान मागण्या वरवीं आपल्या जिविताची बुनयाद घट करून आनी मागणे फकत एक कायदो कसो न्हय पूण खऱ्या भावार्थान आनी खालतीकायेन बरोवन ते करूंक तांकां तुजे कृपेन वर म्हूण मागता. संवसारांत आयज जायती उदरगत जाल्या आनी जायत आसा. मनीस ह्या सगळ्या पासत देवाक दिनवासचे सुवातेर हे सगळे आपल्याचेच अस्तंगी फावो जाला अशें समजता. असले परिस्थितींत आमी तुजी रोचना आनी तूं आमचो रोचणार हे सत खालतीकायेन ओळखून घेवन आमचें जिवीत तूं दाखयताय त्या मोगाच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक बापा आमकां तुजो आदार लाबय म्हूण मागता. बापा, आमी मागता सगळे आमच्या तरणाट्यां पासत खेरीत भाशेन वेगवेगळ्या वायट व्यसनांक सांपडल्यात, जांकां जिवीत एक भार जाला. तांणी देव तांचो मोग करता हें जाणा जावन आपल्यो वायट संवयो सोडून दिवंक आनी जाता ते भाशेन एका नव्या जिविताक पावल मारूंक तुजी कृपा तांकां लाबय म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या इश्ट मित्रां खातीर, आमचो जबाब बाबा, ही किरकोळ मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान पेले सोबेक हुस्को दाखोवंक, तांकां मोग दाखोवंक आनी ह्या वरवीं तुजो मोग करूंक तूं आमकां शिकयताय.
ह्या शिकवणुकेक आनी ह्या मान्नामेंतांक विश्वासी रावंक आमकां तुज्या बाळान दवर हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. गाना तयारीच्या वेळार आमी गायन घेवया हिम नंबर 142 पेज नंबर 88. मुझे भाव भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सोरपूत बेदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याची तुजी दया दीस घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आनी आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपूत बेदार आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले मनवाळायेन तुवें मनशाकुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवटदार करून धाडलोय. जे जेजू सोबे तुका मानताले तेच आमचे सोबे तुका मानूंक पातोक मात सोडून हेर सगळेंत आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी वगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. आनी सगळी तुजी रोचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सोबतेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ती तांव वस्तोंक ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तुजो मैत आसाय. देखून बापा खालतीपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार सोदरमता. तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमची पासत समोर खंयची. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसण वेळच्या तुमची पासत समेज मनशा पासत ते बारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी वेदासितले पियेता. इतले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण ओडटा. बापा आमचे सोडणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मरणाचो, ताच्या बरोबर पुरीत पुनर्जीवणपणाचो आनी स्वर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दया दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान दवर. आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावन निर्मी. तुका भेटयलेले साश्णीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाची माये बागेवन हांव कुवार मायेच्या, बागेवन जुजैतीच्या पुतीच्या, तुज्या बागेवन दोन दुतांच्या आनी वैभवी रक्त साश्टांच्या आनी समेस भक्तांच्या सांगातार तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांची विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बोली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या आनी ऑलिव्ह आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस गवळे आनी दोर मुणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे उजीर तूं एकठांय केलेल्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोणवेळा बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसारान अंतरलेल्या सोमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगूंक साशणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपूत वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्याक पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोज काय आमकां दी. सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोभाशेन वत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्ये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय साशणाच्या साशणान. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोब्या आसूं. आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. ही देवाची शय. संवसाराचे पाप काडटा ती शयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. जेजूक आमच्या काळजान श्लोक वेदना आनी गायन घेवया. हिम नंबर 280, पेज नंबर 130. Glory
म्हज्या जेजू हो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू हांव तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेतां. ह्या वेळार तुजो भोव अमलीक मांसारगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून पत्मीतपणान तरी म्हज्या काळजांत घे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी तुका हांव वेंग मारतां आनी सगळो म्हाका तुका एकवटता. तुज्या सरशिलो कडसूंक केदीच म्हाका निर्वी नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं आनी ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा. तर जे कुडे रुपान आमी समरमून घेतला ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी सर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळो अशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं कोरोना विशाणूंतल्यान सुटके पासत मागणें करुया. सोद पदवेदार आणि काकुतीच्या देवा, सोद पदवेदार आनी काकुतीच्या देवा, तूं तुजो मोग तूं तुजो मोग सगळ्या संवसाराक सगळ्या स्वातेक दाखयताय. आमची मागणी दोयेन आयकून घे. ह्या संवसारान जायत्या स्वातेर कोरोना विशाणू जायतो लोक बाधित जाला. आमी तुजे लागीं ह्या रोगाचेर बेगीच उपाय मेळचे पासत आनी जी ह्या रोगान पिडेस्त आसात तांकां बेगोणी मेळची म्हूण नम्रतायेन मागता. ह्या रोगाचेर उपाय सोदून काडटल्या दोतोरां पासत आमी मागता. तांकां ते बेगीनूच मेळचे. तेच भाशेन सरकार आनी मनशाच्या सावधी पासत वावुरतल्या भावा भयणींनी मनशाच्या बरेपणा पासत सदांच बरी पावलां फुडें मारल्यार पुरो म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोरपूत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशीर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गान घेवया. हिम नंबर 248, पेज नंबर 147.